भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. साम चॅप्टर 143 143 कीर्तनांत 8 आणि 9 या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार बरवशे उतार आमकां जण एकल्या म्हणटा मोगाचे न्हू. आयचो दीस जण एकल्यांचो आशिर्वादाचो बेसमाचो कुरपेचो जावं दी. देव आशिर्वादाचो दीस तुमकां फावो करूं दी. तुमी हातां घाली सर कामाती पोंता पावूं दी. तसो सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमकां राखून व्हरूं दी आनी सांबाळून व्हरूं दी. आज सांगाता म्हणून हे उतार म्हज्या फाटल्यान म्हणा. साम 143 वर्स 8 सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. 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 कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. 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 हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. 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 कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. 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 सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार. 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 कित्याक तुका हांव शरणा येता. कित्याक तुका हांव शरणा येता. बघाचे आपुरबायेचे मागणे हे सकाळीच्या वेळा आमी केला म्हणटा की सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. रागाचो न्हय मसराचो न्हय जावं फुरो आमी कोणाक घात करचे मनोभावांत सांफरो हे कोणें आमकां घात केला. पयल्यान पयले एक पोटी एक मनशान घात केल्ले वयत जाल्यार डायरेक्टली तो घात आमच्या काळजाक लागता. तशेंच आमची काळजां दुखेस्त जाला जावं आमी बेजारान जावं सकाळीच्या वेळा सरेंडर करया. आनी प्रत्येक उतार म्हणटा पळया सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. कित्याक तुजेर आज विश्वास दवरता. तुजेरच आज विश्वास दवरता. हांवें चलोंक जाय ती वाट आज म्हाका दाखय. आज तुमी तूं वाट सत आनी जिवीत
जेजूच्या वाटेन चलोवंक आज मागोवंक जाय. पवित्र आत्म्या जेजूच्या वाटेन म्हाका चलोवंक आदार दी. एकडे सर्गींच्या बापाक आमी अर्घ दिवया. बापा तुका आमी अर्घ दिता, वाकणटावन दिनवासता. ह्या पुरवायचे उतार दिवन आमचो बरवसो तूं वाडोवन आसाय. मातृने आमकां राखोवन आसाय आनी आमकां सांबाळून आसाय. सगळी रात तुवें आमकां राखलाय आनी सांबाळलाय. हो दीस तुवें फोव केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता, वाकणटा आनी दिनवासता. म्हज्या मोगाचे न्हू एगडी देवाचे उतार म्हणटा आमकां एफेसकाराच्या पत्रांत 5:10 आनी 11 एकडे वाचचे आमी. एफेसकाराच्या पत्रांत 5:10 आनी 11 एकडे वाचचे आमी. एफेशियन चॅप्टर 5:10-11 एकडे वाचचे आमी. सोम्यांक कितें मानवता ते सोदून काडून शिका. सोम्याक कितें मानवता ते सोदून काडूंक शिका. सोम्याक म्हज्या मोगाचे न्हू मनशाक मानवता तशें आमी जियेता. मनशाच्या जिविताक कशें जाय आमी जियेता. आमच्या इश्टाक कशें जाय आमी जियेता. प्रत्येक तरान घोव बायलाक कशें जाय जाल्यार बरें आमी जियेना. घोवाक कशें बायल मानवता ते आमी जिवन बारीक कश्ट पडटा. इश्टाक, संवसाराक, इवन संवसारी मोगाक आमकां कशें जाय आमी तशें जियोंक प्रयत्न. हांगा परतून वाचचे आमी. सोम्यांक कितें मानवता ते सोदून काडूंक शिका. सोम्याक कितें मानवता ते सोदून काडूंक शिका. सोम्याक कितें मानवता ते सोदून काडूंक शिका म्हूण आज आमकां म्हणटा साम पावल. म्हज्या मोगाचे न्हू सोम्याक मानवता खंयचें जावन आसा. एक पवित्रपणान जिवीत, हे भाग्यवनपणान जिवीत. सोम्याक कितें जाय. आज सोमी इतलेंच म्हणटा की हांव तुवें पवित्रपणान जियेचें म्हणून ह्या संवसाराक हांव आयला. म्हज्या मोगाचे न्हू आज एक विशय मोठो विशय आमी घेवया. एक एग्जाम्पल. आमकां कोणी घात केल्ल्या वेळार म्हज्या मोगाचे न्हू आमकां घात केला आमची तकली फडाफडी येना. पयले कोण आमकां घात करता आमच्या काळजाक लागता, आमचे काळीज पिंजता. वर्सां आमच्या काळजान तशेंच सुरता, तशेंच सुरता. शे ताणें घात केलो न्हय गी. शे ताणें मोस केलो न्हय गी. शे ताचो संवय ताणें दाखयली न्हय गी. कितकाय पुटी शे एक बशेन जेवण खावन घडये भितर ताणें म्हाका अशें केलें न्हय गी. जावं फुरो कुटुंबादारांनी जावं फुरो आज कितले भावणेचे मोतींच तेच आसा. युजली कितें आमी मनशां आमकां लागता, आमकां काळीज आसा. सडनली ते उतार जावं फुरो जे कितें घात केला आमच्या काळजान पयले एटॅक करता आमच्या काळजाक. म्हज्या म्हाका अशें न्हू एक ल्हानशी एक काणी सांगता ताच्या मागीर आमी कंटिन्यू मुखार या. आज देव आमकां कितें म्हणटा थंय तर भायर येवंक जाय न्ही. थंयच आमी सांपण बसचें नाका. कित्याक म्हळ्यार देव आमचो आदार, देव आमचो आसरो. तो आमकां वाट दाखयता आनी आमकां राखोवन व्हरता आनी सगळ्या वायटांतून तो आमकां निवारता. आमी परतून 18 वर्सां पयलीं ताणें घात केलो म्हाका थंय सांपण बसचें नाका. जे कितें जिवित असकत काय आसली ताणें ताचे स्वभाव दाखयले. आमी त्या स्वभावांत परतून मग्न जावन आमचें जिवीत आमी पाड करून घेवचें नाका. कित्याक आमी विस्वास दवरूया आमच्या सोम्याचेर. आमचो सोमी आमी केदी सोडून ना आनी सांजचोय ना. म्हज्या मोगाचे न्हू एक ल्हानशी काणी हांव तुमच्या मुखार दवरतां. एक दीस एका बंगल्याचे व्हडलो बंगलो आसलो आनी एका सोराक त्या बंगल्यान कशें म्हणे रिगा जेलें चोरीचें आसलें. आनी हो चोर पयले चिंता हांवें कोणाक पयले धरचें ह्या बंगल्या भितर वचूंक. आनी कळ्ळें की पयले तो वॉचमॅना धरता. वॉचमॅना विचार तुका सॅलरी कितली, तुका पाग कितलो, तूं कितलो सांबाळ. तो म्हणटा म्हयन्या म्हाका 10,000 तितलेच घे. ओके एक काम कर. ह्या बंगल्याचे फाटल्यान दार आसा, कोट्याच्या फाटल्यान दार आसा. सिर्फ तूं ते कंदी तुका 1 लाख रुपया आतांच हांव दिता. तेन्ना ताका भारी खुशी. कित्याक म्हयनोभर काम करून 10,000 मेळटा. एक खाली दार उक्ते केल्या बागील उक्ते केल्या म्हाका 1 लाख मेळटा न्ही गे. आनी सडनली जायत म्हणलो पयशे घेतले आनी म्हणालो फाल्याण्या दिसा राती 1 वरार हांव दार उक्ते करून दवरता. आनी केल्ल्या प्रमाणे दार उक्ते केले. चोर कोट्याच्या भितर गेलो. कोट्याच्या भितर वचून त्या बंगल्या भितर वेता आसतना 2 पेटे आसले. त्या पेटेक इतल्या व्हडल्यान बोंब मारले की पेटे बोंब मारतना ह्या चोरान एक बिस्कीट उडयली. पेटे म्हणाले की हांव बिस्कीट खावन थंड बसूंक हांव काही मनीस न्ही. परतून ताणें एक मातसो गुळो आसतो काडून उडयलो खंय. ताका पेटे म्हणाले की रायाचें मांस खावन तुज्या कडेन पयशे घेवन खीळ उक्ती करून हांव कांय वॉचमॅन न्ही.
आमी पेटे जाल्यार इमानदारी वफादार. म्हज्या मगाचे न्हू ही पेट्याची एक ल्हानशी काणी. बट ह्या काणयेंत जायते पटी आमकां एक लघु जावचे विशय आसता. आमी पळय आमच्या मग थोड्या पावटी आमकां कोणें अशें घात केला की आमच्या मतींत उरला. जावं फुरो आमी जायते हेल्प केला ते गुत्तच आमचें सिट्युएशन. जावं फुरो आमी कोणाक दिला, जावं फुरो एकीच भशेन केला, जावं फुरो आमी जायते शेअर केला, जाल्यार आमी कितल्या पटी देवास्पण पळयनासतना देवबिरान चिंतिनासतना अशें घात केला की आमकांच कळीत ना. जायते फुडें आमकां कळीत आसना आमी इतले क्रूर रितीन चलता म्हणजे आमकांच कळीत आसना. आज कितकाय भाव भयणीच्या दोळांतल्यान दुकां गळटा. त्या व्यक्तीन म्हाका अशें केलें न्हय गी, त्या व्यक्तीन म्हाका अशें अन्याय केलें न्हय गी. हांगा म्हणटा आपूर बायन परतून या आमी एफेसकाराच्या पत्रांत 5:10-11 वाचया आमी. सुम्यांक कितें मनवता ते सोदून काडून शिका. काळोखाच्या निर्फळ कामांनी हात घालूंक वचनाकात. काळोखाचे निर्फळ कामांनी आमी हात घालचे नाका. पळय म्हणजे मगचे न्हू प्रत्येक जुजेच्या जिवितांत ताच्या भावांनी ताका बांयत उडयले, व्हडलो घात केलो. लास्ट निमाणे गरज पडली त्याच भावाक जुजेचीच जेन्ना जेवण खावन नातल्या वेळा जुजेचीच गरज त्या भावांक पडली. म्हज्या मगाचे न्हू तशेंच पळया सॅमसन इतलो बलिश्ट आसलो, स्ट्रॉंग आसलो, दलिलान घडये भितर घात करून सोडले, मोगान फसयले आनी म्हणलें सॅमसन हांव तुजो मोग करता, सॅमसन तूं बलिश्ट, हांव तुजें कितेंय करूंक तयार आसा, तुज्या कितें सगळें हांवें दिलां, तुजें बळ काले म्हण एक म्हाका सांग. सॅमसन विस्वासान सांगलें की सगळें म्हजें बळ म्हज्या केंसांत आसा. आनी फिलिस्तिकारा कडेन पयशे घेवन तेणें घात करून सोडलो सॅमसना. म्हज्या मगाचे न्हू प्रत्येक तरान पळया जेजूच्या जिवितांत जुदासान घडये भितर एक उमो दिवन घात करूं नागे. तशेंच म्हज्या मगाचे न्हू आज काळोखाच्या निर्फळ कामाक आमी हात घालचे नाका. असले खंयचो मनोभेद जावं फुरो आमच्या कुटुंबांत, जावं फुरो आमच्या सैरेदारा मदें, जावं फुरो आमच्या इश्टां मदें, जावं फुरो आमकां कोणी घात केल्लो वयर जाल्यार आज जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ताका बक्षया आनी सण सोडया. पळय जुजेन कांयच चिंतू ना. भावांनी बांयत उडयले जाल्यार ताणें चिंतू ना. भावांनी मोगान आसत्या भावांनीच ताका घात केलो जाल्यार जुजेन कांयच चिंतू ना. जाल्लें म्हणून सोडलें, मुखार तेजे पैन कंटिन्यू करून गेलो. आज तोच जुजे इजिप्टाचो कारबारी जालो. त्याच भावांक त्याच जुजेची गरज पडली. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज प्रत्येक तरान ह्या 3 विशयान आमी नियाळटा आसतना जावं फुरो मनशा स्वभावान जायते पोटी कितें उणेपण आसून आमी थोड्या पटी कितेंय म्हणटा, आमी चिंतिनासतना कोणाक सांपडोवन सोडटा, मागीर आमकां पश्चाताप भोगता. कित्याक आमकां काळीज आसा, आमकां कोशेर्त आसा. त्या खातीर आमच्या कोशेर्ता प्रमाणे जियोवया. हर एक दिसा आत्म्याचो ताळो आमी आयकोवया, आत्म्याचो ताळो आयकोवया. त्या खातीर म्हणटा की काळोखाच्या कामांनी, काळोखाच्या निर्फळ कामांनी हात घालूंक वचनाका, तांतूं आमी सांपडचे नाका. कित्याक सदांच आमचो देव बरो जावन आसा. बरें करया, बऱ्या रितीन जियोवया, सगळ्यांच्या विशयान आमी बरें चिंतया. सर्गीचो बाप हर एक दिसा आमकां तेच काळीज, तेच मोन, तेच जिवीत दिवन दी म्हणून विशेष तिराज मागया. आमेन. अशा मंगळाचे न्हू ह्या गायनान भाग घेवया. हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय. हालेलुया. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय. अर्गां तुका स्तुती तुका, अर्गां तुका स्तुती तुका.
जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव, जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव. हालेलुया जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव. अर्गां तुका स्तुती तुका, अर्गां तुका स्तुती तुका, अर्गां तुका स्तुती तुका, अर्गां तुका स्तुती तुका. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव बॉम्बेंतल्यान उलयतां. म्हज्या पुता पिया कॅनडाच्या पियारा खातीर पिटिशन घाल्लें आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. आमी तें रिपीट करनात आशिल्लें आनी ताका बऱ्या भशेन पियार मेळ्ळें. आनी तशेंच म्हज्या पुताक काजार जावन 6 वर्सां जाल्लीं. ताका भुरग्याचें देणें नातलें आनी आतां ताका एक बरो चरको भुरगो जेजून फोव केला. जेजू अर्गां दिता. आनी आमचे पयशे खंय मिसप्लेस जाल्ले ते खंय हारलें गुत्तनातलें आमी बागा पिटिशन घाल्लें आनी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी रिपीट करनात आशिल्लें हांव. आनी 15 दिसांनी आमचे पयशे आमकां पाटी मेळ्ळे. जेजू अर्गां दिता, होगलाप दिता. आनी तशेंच ल्हान व्हड उपकार आमच्या भुरग्यांच्या जिवितांत आमच्या जिवितांत जेजून मस्त केल्यात. देखून जेजू काळजांत हांव अर्गां दिता. आनी तशेंच दीस रात मागच्या ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक आमी काळजांत हांव अर्गां दिता आनी तांचे पासून सदांच आमी मागता. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. लव यू जिजस. हांव कॅनिल गांवांत शिरताडी. जेजून म्हज्या जिणेंत केल्या छापा विशीं साक्ष दिवंक हांव खुशी भरतां. हांव UK मास्टर्स करूंक इंडियांत मायनॉरिटी स्कॉलरशिपाक एप्लाय केल्लें. सो ते पयशे सँक्शन जावचे खातीर सदांच हांव मागून हाडलीं. आनी फेब्रुवारी 27 दिसा ते 10 लाख स्कॉलरशिपाचे पयशे म्हज्या एकावंटाक क्रेडीट जाल्यात. त्या देखून हांव म्हज्या धन्या देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच डिवायन मर्सीच्या सगळ्या पंगडाक हांव देव बरें करूं म्हणटां. प्रेज यू जिजस. लव यू जिजस. एडोर यू जिजस. थँक्यू. प्रत्येक तरा साम 121 आमी सगळे सांगात म्हणुया आनी 2 टेस्टिमोनी आमी आयकुया. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंयतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांत हांव येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरोक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जेमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो संद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदांकाळ. राजूचो आराधन तुका वंदन तुका. म्हज्या भावाच्या चेडवाक डेंगू ताप आयलो. कालनाडी एडमीट केल्लें. 3 दिसांनी ते हुशार जावन घरा गेला. देवाचो अर्घ आराधन वंदन जेचे ब्रदर प्रकाशाक आनी ताज्या टिमाक आमच्या खातीर मागल्या. सो मेस्तां देव बरें करूं. ब्रदर प्रकाश, हांव ही म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. हांवें पिटिशन घातलेलें. म्हजे सगळे ब्लड रिपोर्ट बरे येवपाक हांव जेजूक अर्गां दितां. म्हजे सगळे ब्लड रिपोर्ट बरे आयले आनी म्हाका डायबिटीज मातशी मेळ्ळी. पूण हांव जेजूक अर्गां दितां. ती जेजू म्हजी निवळ करतलो म्हणून. आनी हांव तुका आमकां अर्गां दितां. सगळ्या तुमच्या टिमीक आमचे म्हजे पासत मागलेल्या पासत आनी सदांच देवाचो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी जेजून सदांच तुमकां राखून सांबाळूं म्हूण जेजू कडेन हांव मागतां. आनी जावन आसा म्हजी दुसरी टेस्टमनी. एक घडी आमच्या दोळ्यां धांपया आनी मागया. मोगाळा बापा, तुका आमी अर्घ दिता. तुका आमी वाकणटा. तुका आमी दिनवासता. काळोखाच्या निर्फळ कामांनी हात घालूंक वचनाशे सदांच आमकां आदार दी, बोळ दी.
सदांच आमी उजवाडात तें जियोंक तुजो पूत जेजू क्रिस्त जावन आसा उजवाड, त्या उजवाडात जियो, हे बागेवनपणान जियो आमकां करपा दी बापा. आमच्या मुती दिवची सगळी वायट चिंतनां वायट गडितां पयस कर बापा. बापा आज मागता हांव बापा, जायती आमची काळजां पिंजलात, जायती आमच्या काळजाक लागला जायती गडितां आज तुझ्या पुता जेजू क्रिस्तच्या भोवभाग्यवत अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर आनी आशिर्वादीत कर बापा. आज मागता हांव प्रत्येक तर ICUंत आसला, व्हेंटिलेटर मरण चिंतणी आसला, हॉस्पिटलां वळवळतल्या, हॉस्पिटलां भायर रावन रडतल्या हर एकल्या कुटुंबाक आमी तुज्या मुखार उबारता. आनी आज कोण ऑपरेशन आसा, किमो आसा, मेडिकल चेकअप आसा, हे सगळ्यांक तुज्या मुखार उबारता बापा. आज कितलो लोक सलवालात, कश्टाक वळख जाला, कोणें कोणाक घात करून बुडलात, अन्याय जाला तांची जिवितांत बापा. तांची काळजां मनां उजवाडाय आनी तांच्या काळजां पडलो गाय पेकय बापा. बापा आज मागता हांव बापा, कश्टांत आसल्या तुज्या भुरग्यांचे दया दाखय. आज कश्टां वळख जाल्ल्या, काम नासतना, विजा नासतना, इमिग्रेशनच्या प्रॉब्लमांत इल्लिगल आसल्या सगळ्या बाबणेक हांव तुज्या मुखार उबारता. आमच्या भुरग्यांक प्रत्येक तरा जाणवायन बरो, आमच्या तरणाट्याचो फुडार प्रत्येक उदरगतीच्या पावंडार पावय म्हणून सर्गीच्या बापा सकाळीच्या वेळा आम्हा सर्वां खातीर, गरजेवंतां खातीर, आमच्या माग म्हणल्या खातीर, जण एकल्यां खातीर आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मगाच्यानो आज दनपारां 3 ते 4 प्रत्येक सलवणी अनुभव करण्यातल्या खातीर प्रत्येक लाखांनी करोडांनी कोणाक दिवन फसून आ टेन्शनान आज तुमचे काळजां पिंजला. विशेष रितीन आज दनपारां पेकोवणे खातीर मागया. बिजनेसान लॉस जाल्ल्यां खातीर प्रत्येक तरान आज दनपारां 3 ते 4 पेकोवणेच्या मागण्या खातीर मागण्यांत विशेष रितीन आमी तुमचे मागता. लिंक प्रत्येक तरां पळया आनी प्रत्येक दनपाराची लिंक एकामेकाक तुमी शेअर करा आनी 3 ते 4 आमी आज परतून सांगाता मेळया. देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेन बरोवन दी. समाधानाचो दीस, शांतीचो आशिर्वादाचो दीस सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्तच्या नांवान आम्हा सर्वांक आमकां फावो करून दी. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. हांव वेरोनिका सागर शिवमोगासान उलयतां. म्हजी आवयची टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ही टेस्टिमनी हांवें 2 म्हयन्या फाटीं दिवची आसली, तर म्हाका लेट जालो. देन म्हाका बक्षीन घे म्हणटा ब्रदर. तशेंच हांवें लास्ट टायम ब्रदर प्रकाशाक मेसेज घायल्ली. कितें म्हणल्यार म्हाज्या आवयक अचानक BP हाय जावन घेन ती रायट लेग आनी हँड येना जालेलो. स्ट्रोक जावन ती आसली. त्या स्ट्रोकाक ती मस्त त्रास काणासले. तेचे हागो मुतगो असो कांय जावना. मस्त म्हाका त्रास पडटा. हांव ऑलरेडी प्रेग्नंट आसलें. 5 म्हयने म्हाका चलताले. तर हांव ती सगळें करतालें. म्हाका मस्त त्रास जाताले. तरी पासून हांव देवान सांडूना. देवान ती 2 म्हयन्या भितरच 1.5 म्हयन्याकच रेडी केलें. आनी तशी ती एकलीक वॉकर हातींत येयल्या देवन ती वॉकराचेर चलना. आपणालें एक सगळें कन्न टॉयलेटी वचून सगळें कन्न घेवंक लागला आतां. आनी तशेंच संपूर्ण तरान गूण जावन म्हाका मस्त आशा जावन आसा. आनी तशेंच खंडीत जावन देवाचेर विश्वास जावन आसा. इतलें व्हडलें अजाप केलां आनी मुखार सकयल ती बरें कर्नच करता म्हणून म्हाका घट्ट देवाचेर विश्वास आसा. तशीच हांवें केन्ना अशें चिंतूना इतले बेगीन मागेली आवय रिकवरी जातली म्हणून. मस्त रिकवरी जाला ती. आपणालें एक सगळें कन्न घेता वॉकर घेवन. इतलें व्हडलें अजापा केल्या खातीर हांव धन्य देवा लागीं अर्गां दिता. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक देव बरें कर म्हणटा काळजांत हांव. थँक्यू जेजस. आय लव यू जेजस. प्रेज द लॉर्ड जेजस. हालेलुया हालेलुया. हांव मेटिल्डा बेंगलोर सावन उलयतां. ब्रदर म्हज्या घोवाक 2023 फेब्रुवारींत किडनीक स्टंट घालें. एप्रिलांत प्रोस्टेटाचें लेजर सर्जरी जालें. जुलयांत स्पेनाची सर्जरी जालें. हांवें ब्रदर कडेन आनी प्रेयर ग्रुपांच्या कडेन वर्ड ऑफ गॉड घेतलें. तें आमी सदांय रिपीट करीत आसले. हांव आतांय रिपीट करीत आसा. 75% म्हजो घोव बरो जाला. आणखी जेजू ताका बरी भलायकी दितलो म्हूण पातयेता.
आमच्या जिवितांत इतलो व्हड उपकार केल्ल्या धन्या देवाक काळजांत पावन अर्गान दिता. ब्रदराक आनी कॅरिस्मेटीक प्रेयर ग्रुपाच्यांकी देव बरें करूं म्हणटा. बापा पुता पवित्र आत्म्याक अर्गां होगळा स्तुती. अल्लेलुया अल्लेलुया अल्लेलुया. हांव गोंयांतसून उलयतां. हांव म्हाज्या चेड्याची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या चेड्याच्या जिवितान ह्या 4 दिसांक जायते कश्ट येयले. भायर गांवांक गेल्लो तो, थंयसर तो कश्टावलो आनी जेजून ताका हात लावन बरे भाशेन गोंयां हाडलो. हांवें डिवायन मर्सीच्या ग्रुपाक पेटिशन घातलेलें. तांच्यांनी म्हाका देवाचें उतर दिल्लें. स्तोत्र 121 स्तोत्र 91 तो ते वाचीत रावलो आनी ताका थिंगासून बरे भाशेन येवंक देवान आदार दिलो म्हणून धन्या देवाक हांव काळजांतान आर्गां दिनवास दिता. येदे व्हडले असर केल्ल्या देण्या खातीर धन्या बापाक हांव आर्गां महिमा दिता. डिवायन मर्सीच्या ग्रुपाक थँक्यू म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. आनी प्रकाश ब्रदरीक हांव थँक्यू म्हणटा. म्हाज्या चेड्या पासत मागल्या पासत. हालेलुया हालेलुया. थँक्यू. हांव रोशन येवन उलयतां. पयल्यान हांव धन्य देवाक अर्गां दिता. हांवें एक पिटिशन घाल्लें म्हाका एक सेकंड हँड कार घेवंक आसा म्हणून. तशें डिवायन मर्सी तांच्या टिमान वर्ड ऑफ गॉड वाचूंक दिल्लें. साम 121 आनी साम 91. तशें हांव सदां न्हीद वाचतालो. तशेंच म्हाका एक आतां बरें कार मेळ्ळां. हांव धन्य देवाक अर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा.